म्युन्सिपालिटी थ्रू कावन्सिलर शमी साळकर आनी हे गटर आनी पेवर्स म्हणजे दोगूय जाणांचें काम घेतिल्लें आसा. आनी हें एक सिरीज ऑफ वर्क्स म्हणटा तशें आज सिटीन भितर खुबशीं कामां जायत आसा. आनी हें फर्स्ट काम, म्हाका दिसता सेकंड थर्ड काम हें सिटी भितर जाता. आनी थोडीं कामां तांणीय घाल्या, आमी एमएलए फंडा अंडर आमीय घाल्या. आनी आमचें एकूच प्लॅन आसा की पुराय सिटी ही एक तर ड्रेनान वेल कनेक्टेड आसची. आतां तुमी पळयल्यार ड्रेन मातशें भरिल्लो आशिल्लो. सो वेल कनेक्टेड आसची, ताका एक्सेस आसचो आनी खंय फुडें बुड्डी येवची न्ही आनी निवळसाणूय उरची. आनी ह्या सगळ्या हांचो वाठारांतल्या लोकांचोय डिमांड आशिल्लो की आमकां हांगा पेवर्स घालून दी, जाणे करून तांचोय बिजनस बरो जावपाक तांकांय दिसनी. सो त्या अंतर्गत हें आज काम स्टार्ट जाता. अरावंड 10 लाखाचें हें काम आसा. त्या खातीर आज आमी इनॉग्रेट केलां. 15 फायनान्स म्युन्सिपालिटी थ्रू आमचे कावन्सिलर शमी साळकराचें काम आयचे हांगा जिमी कलेक्शन थंयसर सुरवात जाता. गटर आनी थोडे पेवर्स आसा. मॅक्झिमम आमी सिटीन भर दिलेली आहा. ह्या फावटी आमी मोर दॅन 90 लॅक्साची कामां हे सिटीन घातलेली आहा, कित्याक सिटीची हालत सद्याक बेकार आसलेली. तुमकां खबर आहा कितली वर्सां आसलेली, हांगा कांयच सिस्टम नासलेली. पूण खंय तरी दाजीन दोन टायमान येवन खंय तरी स्टार्ट केले आनी आतां खंय तरी शमी करता आनी एमएलए फंडासून आमदारूय करता. आपल्याक एक बरें दिसता, कित्याक हो आमचो लास्ट पॉयंट सिटीचो जिमी कलेक्शन म्हणजे थंयसर आतां आमी ऑलरेडी आयज हें काम सुरू जातलें आनी येणाऱ्या काळात तुमकां दिसतलें बाबा सिटीन सगळी जितली बरी कामां आसा ती सिटीन जातली. दाजी बाब आनी बाय शामी, आमचे कावन्सिलर, हांकां चड देव बरें करूं म्हणटा, कारण जायते वर्सांनी हे हो हें काम करपाचो इनिशिएटीव घेतला. आनी जेन्ना सावन दाजी बाब आनी शामी बाय हें केलें, खूब प्रोग्रेस जायत आसा. आनी हें खूब वर्सांनी आमचें काम हेणी हातीन घेतलां, ताका लागून हांव तांकां चड देव बरें करूं म्हणटा. बरें दिसता, कित्याक आज सिटीन आनी एक आमचें डेव्हलपमेंट काम स्टार्ट जाता. गटर्स, स्टॉर्म वॉटर ड्रेन आनी गटर्स हे पेवर्स अशें आनी प्रॉपर फुटपाथ असो जो आमचें काम आसा तें आज आमी जिमीचें कलेक्शन, जिमी कलेक्शन त्या एरियेन स्टार्ट करता. अशीच आनी एक दोन तीन कामां परती मार्केटानूय स्टार्ट जावपाची आसा, जेणे करून पब्लिकाक चलपाक तांकां एक्सेसिबिलिटीक त्रास जावचो न्ही म्हणून. येता त्या कांय दिसांनी आमच्या स्वतंत्र पदाचो जो ब्युटिफिकेशन आसा तोय स्टार्ट जातलो. तशेंच खुबशे प्रोजेक्ट, मागीर वेलनेस सेंटर आसा, जावं आमचो फूड कोर्ट आसा गार्डनान आनी तशेंच आमचे जे नवे फीश मार्केट आसा, जे म्हज्या सिटीन म्हणटा.